बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. सर्वेस्पो तुमचे सवे असो. आयज सायबिणीच्या नोवेनाचो 8वो दीस आनी ह्या नोवेनाचो विशय जावन आसा जेजूशी येवन पिडा रोगांतली बरी जावया. हेल्थ इज वेल्थ, भलायकी आमची गिरेस्तकाय अशें म्हणलोलें जायते फावटी आमी आयकलां. जेन्ना भलायकी हालता दोलता तेन्ना भलायकीचो वालोर गमून येता. सोबार पिडा रोगांत कोश्टतलो लोक जेजू सोशी येतालो आनी जेजू तांकां कुडीची तोशी ओतम्याची पेकोवणी फावो करतालो. पेकोवणी फावो जातली जाल्यार गरज आसा आमचो भावाट जेजूचेर दवरूंक. तर हें मीस समोर उक्ताना आंकवार मारयेच्या मोजतीन सगळ्या पिडा रोगांतली आमकां पेकोवणी फावो कर म्हूण जेजू लागीं कृपा मागुया. बागिवोन पावलून कॉलस्काराक बरयलेली चिटीची सुरवात. कॉलोसी शारांतल्या भक्तांक, क्रिस्ता सवे विस्वाशी भावा भयणींक देवाची कुशीन जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत पावलो आनी आमचो भाव तिमोत ही चीट बरयतात. देवा आमच्या बापाची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. आमच्या मागण्यांनी तुमचे खातीर देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक आमी सदांच आर्गांव दिता. कित्याक क्रिस्ता जेजूचेर तुमी भावार्थ दवरला आनी सगळ्या भक्तांताय तुमी मोग दाखयला म्हूण आमी आयकलां. सरकार तुमकां बरवासो दवरलेलो आसा ताचे तान तो भावार्थ आनी मोग निपजतात. स्वताचो निरोप म्हणजे शुभ वर्तमान तुमकां परकोट जालो तेन्ना ह्या बरवासाची खबर तुमी आयकली. हे शुभ वर्तमान आख्ख्या संवसाराक परकोट जायत वेता. तुमचे सवे घडलोले तशें सगळे कडेन फळां दिवन ते विस्तारत वेता. देवाचे देणे तुमी वळखले आनी ताची नीत समजूनी घेतली त्या दिसा तावन तुमचे मोदें अशें घडत आयला. हें तुमकां शिकयलां तो इपाफ्रेस आमचो मोगाचो सहकारी, आमचो विस्वाशी प्रतिनिधी आनी क्रिस्ताचो मुण्यारी. आत्म्याच्या देणान तुमचे मदें वसता त्या मोगाची खबर ताणेंच आमकां दिला. देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. कोनवल्या देवाचेर म्हजो विस्वास आज आनी सदांकाळ. सगळीं म्हणया, कोनवल्या देवाचेर म्हजो विस्वास आज आनी सदांकाळ. हांव जाल्यार देवाच्या घरान मातलोल्या जैतनाच्या झाडा सारको. कोनवल्या देवाचेर म्हजो विस्वास आज आनी सदांकाळ. जबाब, कोनवल्या देवाचेर म्हजो विस्वास आज आनी सदांकाळ. तुवें अशें केलें देखून निरंतरी तुका दिवस वतो. तुजो मोग कोतल्या मुखार तुजो भोव कोनवालो म्हूण हांव परगडटलो. जबाब, कोनवल्या देवाचेर म्हजो विस्वास आज आनी सदांकाळ. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorbes fora, soy sorbes fora, soy, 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 soy. Soy sorbes fora, soy sorbes fora, soy, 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 soy. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयतांक सुटका परगटूंक ताणें म्हाका धाडला. Soy sorbes fora, soy
Soy sorbes fora. Soy, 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 soy. Soy sorbes fora. Soy sorbes fora. Soy, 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 soy. Sorbes potomce sove asu. Luca pormode Gesù Cristace शुभ वर्तमान. देवस्थानांतलो काडून जेजू सिमावाच्या घरा गेलो. सिमावाची सासू मोठ्या जोरान आसली आनी ताणी तिचे पासत ताका विनोती केली. तिचेर उडव घालून ताणें जोराक हुकूम घालो आनी तिचो जोर पडलो आनी रोखडीच उठून ती ताचो परामोस करूंक लागली. दीस दारीर पडल्या उपरांत जिन्सा बासाच्या बोलिकाराक ताचे सरशीं हाडलीं आनी एक एकल्याचेर हात दवरून ताणें तांकां बरीं केलीं. जायतीं जाणां वेले देंवचारूय काडले आनी ते बोब मारून म्हणटाले, तूं देवाचो पूत. आनी आपूण देवान मागलोलो म्हूण ते जाणां आसले देखून ताणें तांकां बोबाट केली आनी उलोवंक दिलें ना. उजवाडटोच भायर सरून तो एका एकसूर जाग्यार गेलो. लोक ताका सोदीत सोदीत तो आसलो थंय आयलो आनी आपणाक सोडून वचूं नाका पूण राव म्हूण तीं प्रार्थतालीं. पूण ताणें तांकां म्हणलें, देवाच्या राजाचें शुभ वर्तमान हेरा गांवांनी हांवें परगटूंक जाय, तर ह्याच पासत म्हाका धाडला. आनी जुदयाच्या देवस्थानांनी तो भाशेन करीत आसलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोगाच्या इश्टानो, भुरग्यानो, आयचो विशय कितें? आयचो विशय कितें? सुरवातीच्या उतरांनी सांगला, थिंगाय आसलो. आयचो विशय कितें? खबर ना? अरे रे रे रे, नव्यान मुखार व्हरोन फायदो ना. आं, विशय नाका जाल्यार कसले नव्यानाची नियाळ करतली तुमी? बरें, जेजूशी येवया, पिडा रोगांतली बरी जावया. कितल्या जाणांक पिडा जाय? कितल्या जाणांक पिडा जाय? हातूर काडा. बरें, कितल्या जाणांक पिडा नाका? पिडा रोग नाका? हातूर काडा. भुरगीं, इलनस, सिकनस कोणाक जाय? डिजीज कोणाक जाय तुमकां? कोणाक जाय? कोणाक? आं, जाय वो नाका तें तरी सांग. नाका न्हू? कोणाक नाका? कित्याक? कित्याक? तें बरें न्हू. तें आमकां कश्टां येता, आमचें जिवीत जड करून उडयता, वय की ना? आं, आमकां मागीर टॅबलेटी घेवपाक पडटा, सिरप घेवपाक पडटा, आनी ह्या कारणाक लागून ह्यो वस्तू आमकां नाका. ह्यो वस्तू आमकां नाका. आनी अशे भाशेन पवित्र पुस्तकांत नदर मारली जाल्यार जायतीं जाणां पिडेंत आसलेलीं, रोगांत आसलेलीं जेजूशी येतालीं. जावं उलोवंक जायनासलेलीं मोनी, जावं बेरी, जावं कुड्डी, जावं तोटी, जावं लेप्रसी जाल्ली, आनी कसली रोगपाट जाल्ली, हे भाशेन जायतीं जाणां जेजूशी येतालीं. आनी जेजू तांकां थोड्यांक आपलो हात लावन बरो करतालो, थोडीं जेजूच्या आगोस्त्राक हात लावन बरीं जातालीं, थोड्यांक जेजू उतरांतल्यानूच बरो करतालो. चल वच, तुजी धूव बरी जाली ह्या उतरांनी, आनी थंयसर ती धूव ताची बरी जाताली. हे भाशेन जेजू ओचेऱ्या मिलाग्री करतालो. आनी ताका लागून आयज आमी पिडे रोगांतलीं आमकांय निवार म्हूण, आमकांय बरी करून होच भावार्थ घेवन आमी आयल्या. म्हणटच मोगाचें आसतना भावार्थूच गरजेचो न्हय, पूण बरवसोय आसूंक जाय. जायते फावटी आमची चाल हे भाशेन भावार्थ एकल्याचेर आनी बरवसो दुसऱ्याचेर, भावार्थ एकल्याचेर आनी बरवसो दुसऱ्याचेर ना.
भावात आनी बरवसो बाराबून वेता आनी हाच्या शिव वर्तमानान आमी आयकलां कोण तरी जेजूक सोदूंक आयलो कोण तरी सिमा पेद्रोचो सोयरो जेजूक सोदूंक आयलो जेन्ना जेजू शिकवण दितालो थंयसर आनी ताचे पासत विनोदी करता मातशें घरा येवन यो आनी सासूमाय बरी ना पेद्रोची तिका जोरान फडफड येता आनी जेजू तिचे सोदीक येता आपलो हात लायता तिका बरी करता उपरांत जाणां आमी जायतीं जाणां जेजू आयला म्हूण खबर कळना फुडें जायतीं जाणां जेजू सरशीं येता जेजू सरशीं येता आनी जेजू तांचे वेले देंवचारूय काडटा जायतीं जाणां पिडेंतलीं बरी करता आनी हे भाशेन पिडा रोगांतलीं तांकां सुटका दिता आयज देखून जेजू पेकयता खात्रेन सांगता आयज देखून जेजू पेकयता खात्रेन सांगता जायते पावटी साक्रामेंत लावंक आमी वेता पिडेवताचो साक्रामेंत मागता जावं हॉस्पिटलान जावं घरा पिडेत आसतना जायते पावटी हो साक्रामेंत लायतूच जावं म्हज्या भावार्थान वा ताच्या भावार्थान जायतीं जाणां बरीं जाता पिडेंतलीं बरीं जाता पिडेंतलीं बरीं जाता आनी हे भाशेन असल्यो जायत्यो उदाहरणां आहा थंयसर जायते इन्स्टन्सीस आहा जंयसर आमच्या हातांतल्यान याज्ञिकाच्या हातांतल्यान कोणाच्या हातांतल्यान देवान पेकोवणी फावो केल्या आनी देव पेकयता देवान पेकोवणी फावो केल्या आनी देव पेकयता प्लस मोगाचें इश्टानो पिडेंतलीं भायर सोदतलीं जाल्यार आमी पयलीं सुवातेर जागृत आसूंक जाय पयले सुवातेर आमी जागृत आसूंक जाय पिडा कशी येता पिडा कशी येता पिडा घडी तुजे भितरल्यान कितें बरें ना इन्फेक्शन जाता ताका लागून तुका पिडा जाता वो भायलें कितें मेळ्ळें तूं पळयताय आनी तें हाताक कितें कोत्ता हात लायता आनी मागीर तें भितर तोंडाक हात लायता आनी मागीर तेका इन्फेक्शन जाता इन्फेक्शन जातच मागीर आमकां कितें जाता जोर येता वय की ना हें जायते जाणांक जोर येता इन्फेक्शन खंय तरी जालां खंय तरी तो वायरल फ्लू आमी घेवन येयले हांव इस्कॉलान आनी तो आमकां मागीर लागता आमकां मागीर जोर येता आंग उसळटा तकली उसळटा वय की ना आं मागीर आमी कितें करता घराच बसून रावता आं कितें करता कितें करता दोतोराशी वेता वय की ना ते सिमटम्स पळयता बाबा अमके अमके सिमटम्स आहा म्हाका जोर येता पोत्तून पोत्तून तो जायना मागीर एक पावटी इन्फेक्शन आयडेंटिफाय करता सिमटम आमी सोजमोन घेता दोतोराशी वेता दोतोर थोडे बरें एनालायज करता म्हणटा कितले दीस जाले तुका जोर येता कितें हाल्लेलें तुवें कितें सगलें केलें एनालायज करतच मागीर तुका कितें दिता कितें प्रिस्क्रायब करता न्हू ट्रिटमेंट दिता आनी तो तुवें ट्रिटमेंट घेवंक जाय तो तुवें ट्रिटमेंट घेवंक जाय जेजूय हेच भाशेन आमकांय आपली ही मांदावळ आमचें सगळें करता जेजू आमचें इन्फेक्शन जेन्ना आपणाक कळटोच वा आमी सोयरिणांत येतोच आमी जेजूशी येता तेन्ना जेजूय आमकां ट्रीट करता वो फावो तो ट्रिटमेंट आमकां दिता आनी पेकोवणी दिता आमकां पेकोवणी दिता म्हणून मोगाच्या इश्टानो जेजूचेर आमी बाबार दवरतना जेजूचेर आमी भरवंसो दवरून जियेतना ही उमेद आमकां आसूंक जाय जेजूशी येवपाची कित्याक थंयसर ती आयली थोडीं जाणां आयलीं जेजूशी चडशीं आमकां इन्स्टंसीस मेवता थंयसर सिट्युएशनान जायतीं जाणां जेजूशी येतालीं ती उर्बा तुका आसूंक जाय आनी जेजूकूय ती उर्बा आसली पेकोवपाची जेजूक उर्बा आसली पेकोवपाची आनी थोड्यांक उर्बा आसली जेजूशी येवन पेकवणी घेवपाची आनी तर आमचे कडेन ना जाल्यार आमकां ती पेकवणी मेवची ना आमकां ती पेकवणी मेवची ना आमी कश्टवता आमी आमच्या जिवितान कश्टवता जायते पावटी आमच्याच चुकीक लागून कश्टवता आमी मोनाचे पिडेंत कश्टवता आमी मोनाचे पिडेंत कश्टवता आमचें मन साप आसना निवळ आसना देर आर नो प्युअर इंटेंशन क्लियर इंटेंशन ना तेन्ना आमी सफर जाता जायते पावटी आमचें सगळें ओवर थिंकींग जाता फाल्यां हांव कितें करतलो आवय बापूय ओवर थिंकींग खूब आमगे भुरग्यांगे फुडार कितें ताका मागीर व्हड जातरी केसो काम मेळटलें ते केसो चोड मेळटलें ते केसो चोड चेड मेळटलो ही सगळी तो काजरा जाल्लो ना तरणाटे पिरायेर आहा ओवर थिंकींग मागीर जेमपण ना टेंशन जाता ही मनाची पिडा ही मनाची पिडा दुसऱ्याचें वायट चिंतप मनाची पिडा
आनी भाशेन आमी वी सफर मेंटली, मेंटल सिकनस म्हणटा ताका, फॉर नो रिजन, फॉर नो रिजन, फॉर नो रिजन. कितले एंग्शियस आमी. फाल्यां तर कितें काम आहा जाल्यार आयजूच आमकां हुस्को, हाल तो मेळटो काय, सांगलो त्या टायमार येतलो काय. एंग्शियस, एंग्जायटी, एंग्जायटी. आमकां देवाचे पातयेपा म्हणटा तें मातशें पडलो ना आजून. आतां तेणें टायम दिला, तो येतलो, तो येना जाल्यार ताका सेकेंड चान्स आहा, आनी कितें आहा ताका ऑप्शन आहा. कित्या तूं तुगे रात फोडटा, कित्या रात फोडटा. भुरगीं टू एंग्शियस. एग्जाम जाल्ली ना, एग्जामी पेपर केसो येतलो, आदी फुडें आदली रात फोडली, पिड्यार केली. आरे एग्जाम पेपर दुसरे दिसा काय बरो इजी पेपर येता, तूं शिकना हिंगा, तूं टेंशन काडटा. मेंटल सिकनस. मागीर हा जिबेची सिकनस, जिबेचें दुयेंस आमकां. हे गेलें तें गेलें उलोयत रावतलो, हेगे तेगे कान भरीत रावतलो, हे ते ना पिड्यार करीत रावतलो. एन्ड देन यू सफर आफ्टरवर्ड द सीन ऑफ गिल्ट. अरे हांवें तेका सांगलो, तेणें तेका सांगलो ना मरे, रात पिड्यार. हांवें तेका उलयलो, तेणें तेका म्हणना मरे, आनी तेणें म्हण जाल्यार हाल्यार हांव तेका कितको हें कोत्तलो. हाल तो म्हाका विचारपा येयला, हांव केसो हें कोत्तलो, फेस कोत्तो तेका. आख्खी रात पिड्यार. फोटीक गोवाय दिवप, तुवें चोयोवंकू ना, पण आपूण तुगे फ्रेंड म्हणटा आनी आपूण तें चोयलो म्हणटा. फोटींगपणां उलोवपाची. जिबेचें दुयेंस, हातीचें दुयेंस, हातीचें दुयेंस. फॉल्स विटनसींग सायन मारपाचें, फॉल्स विटनस करपाचें, कोणालें पाड घालपाचें, कोणा आडग नाडग करपाची, कोणा देख शिकोवपाची, बुद्ध शिकोवपाची, चोरपाचें, नागोवपाचें. आतां तेजें सिकनस. मागीर रातीको जेंपण ना, टेंशन येता. कुसियेंस हा जाल्यार टेंशन येता. अरे हांवें कितें केलें काय, कितें केलें, जेंपण ना. मागीर सो तुगेली भलायकी पिड्यार करून उडयता. तूंच पिडेंत पडटा. तूं कोण दुसऱ्यान आनी पिडें घालपा नाका. तूं तुगेले हितून तुगेलो तुगेलो फोण उस्पिता, तूं तुका पिडेंत घालता. पांयाची तूं थोडे म्हणटा आपूण चलता ती मुगे वाट, हे हांव तो चल्लो माडयली, हें मुगेलें बाट. तिसली पीड आहा. दुसऱ्याक फोंटांनी मारपाचें, दुसऱ्याक किकोंत करपाचें, तसली पीड आहा. म्हणटच म्हाका चेश्टा न्हू, आमी पिडेंत कश्टवता. तुजेर पिडेंतलो भायर सरपाचें वो ना तें. द मोमेंट यू आयडेंटिफाय सम इन्फेक्शन इन योर बॉडी, ऑन योर बॉडी, यू डायरेक्टली गो टू अ डॉक्टर. वय की ना, वयतात की ना. पूण थोडे पावटी आमचे ओतमीक वाटेन आमची इन्फेक्शनां जाता खरी, बसून रावता, बसून रावता. वी डोंट केअर, वी डोंट केअर. मागीर देवाचें घाताय, देवान म्हाका हें दिलां, देवा कांय दिश्टी पडना काय, देव कुड्ड गाय, हें कोताय ना. देवा दिश्टी पडना न्हू, देवा तुका दिश्टी पडना, तुका दिश्टी पडना. तूं दोळ नापून चलता, तूं कान आसून कान बेर करून जियेता. आनी हेका लागून जायते फावटी आमी पिडेंत कश्टवता, पिडेंत कश्टवता. इंग्लीश भाशेन जर आमी सोजमणी घेवंक गेल्यार there is something called sickness, there is something called disease. Sickness and disease म्हळ्यार एक न्हू. Sickness and disease म्हळ्यार एक न्हू. Sickness, I will say, is the first stage of disease. Sickness म्हळ्यार कितें? When you damage your psychological behavior, and when you damage your psychological behavior, it will affect your parts. It will affect your some parts. Disease म्हणटा कितें? That you damage your health. Disease म्हणल्यार one definition दिता, where you damage your health, where you change your health. Simple example. आमी कितें कोताय, फास्ट फूड खाताय, वय की ना. भुरगीं फास्ट फूड खाताय मगो तुमी. मामा दाडा निल्लो हा तेदोना कितें पयशे येता, मागीर कोण येता, स्विगी येता न्हू. राती कोडे सांजचो स्विगी येता न्हू, स्विगी येता. एज अ पयलीं सुद्दां जेवण वायट न्हू, जेवण वायट न्हू, जेवण बरें. पूण मनशान तें जेवण वायट केलो हा. साम प्रिजर्वेटिव्स घालतले, अजिनामोटो घालतले, आनी कितें घातले, आनी तें जेवण पाड. नाकालो तेसू सॉस घातले, आनी तें जेवण पाड. मागीर तें म्हगे जिवा वायट. आनी हांव तें हातां पयलें कितलें हातां, जें हांव जेवपा जाय आसलो त्या टायमार जेयना, आनी मागीर तें हातां आय रिप्लेस सम माय बिहेवियर, सायकोलॉजिकल बिहेवियर म्हगे रिप्लेस जाताय. हांव फावो त्या टायमार हायना एसिडिटी जाता,
एसिडिटी जाता, मागीर आल्सर जाता. आनी देन वन्स दॅट क्रॉसीस दॅट लिमीट सिकनस आनी इलनस ट्रीट करना, यू डोंट तुगे बिहेवियर सांबाळना, देन इट टर्न्स इन टू अ डिजीज. तें मागीर तुगे किडनी लिवर तें पाड गायन उडयता, तें पाड गायन उडयता. आनी मागीर आमी बोवाळ मारताय, देवा तुवें कितें केलें रे, देवा तूं खूंय आसलो रे, आमी कश्टवताय. अरे तूं तुगेलें पाड गायन उडयता. उगडास तर ही कूड आनी ओतमो जें आमकां दिलां तें देवाचें, तुजें आनी म्हाजें न्हय तें, ना म्हण म्हज्या आवयचें आनी ना म्हण म्हज्या बापायचें. तें दिलोलें हांव एक देणें कहें आवय बापायक, तें सांबाळूंक, तें सांबाळूंक ताचो कुयदाद घेवंक जाय. कित्याक तें पवित्र आत्म्याचें मंदीर, तें पवित्र आत्म्याचें मंदीर. आनी मंदीर जाल्ल्यान ओतमो बिश्तो एग्जिस्ट जायना. ही वात पेट्टो जाल्यार ते वाती मेण जाय, हय की ना. ते वाती पेट्टो जाल्यार मेण जाय. तेच भाशेन ओतम्याक कूड जाय. कूड आनी ओतमो सेपरेट करपाक जायना, बाराबो तो. आनी तूं कुडीचो आनी ओतम्याचो परामर्श करना तेन्ना तूं पातकान जियेता, तूं गुन्यांवकारी, तूं जबाबदारी. देव न्हू, तूं आनी हांव जबाबदारी. म्हणून मोगाच्या इश्टानो, आमचे भितर आमकां पेकोवणी मेवतली जाल्यार, पिडे रोगांतले आमी बरीं जातलीं जाल्यार पयले सुवातेर आमचें ओत्मीक जिवीत बरें आसूंक जाय. स्पिरिच्युअल हायजीन, स्पिरिच्युअल लायफ, स्पिरिच्युअल कोशंट हो बरो आसूंक जाय. आनी जेन्ना तुजें स्पिरिच्युअल बऱ्यो आसता तेन्ना तुजें मन बरें आसता. हें तर बरें ना, स्पिरिच्युअल बरें ना, ओत्मीक वाटेन बरें ना जाल्यार तुजें मन बरें आसचें ना. यू वील हॅव मेंटल सिकनस, यू वील हॅव अ मेंटल सिकनस, यू वील बी मेंटली डिस्टर्ब ऑल द टायम. आनी तूंय डिस्टर्ब आसतलो आनी दुसऱ्याकूय डिस्टर्ब करतलो. तूं डिस्टर्ब आसतलो, दुसऱ्याकूय डिस्टर्ब करतलो. दुसरे सुवातेर तुगे हें मेंटल डिस्टर्बन्सान जाता म्हणटा मागीर देर इज इमोशनल डिस्टर्बन्स, इमोशनल सिकनस. यू आर नॉट सावंड आफ्टरवर्ड्स, यू आर नॉट सावंड. तूं कितेंय चिंत्ता, कितेंय उलयता, मागीर कितें बडबडत रावतलो. कित्याक हिंगाय सुसेग ना, ओत्मीक वाटेन मोतीकूय सुसेग ना, आनी भावना वाटेनूय सुसेग ना, भावना वाटेनूय सुसेग. बिकॉज मागीर तूं तुज्यो कोरन्यो जातल्यो रोडोफो, कितें तुजें पाड घालपाचें, बरें येवचें ना केन्ना. कित्याक दीस इज ऑलवेज कनेक्टेड. हें कनेक्टेड, हें कनेक्टेड. हिंगा तर बरें ना जाल्यार हें बरें ना. म्हणटच मोगाच्या इश्टानो, आमकां जेजू आयज उगडास करता तें वी हॅव अ मिशन टू बी हील्ड एंड टू हील, टू बी हील एंड टू हील अदर्स. तुवें पयलो बरो जावंक जाय आनी दुसऱ्याकूय तुवें बरो करपाक तुका आनी म्हाका मिसांग. ताका लागून ओत्मीक जें आमकां आहा तें सारकें आसूंक जाय, तें सारकें आसूं. इट हॅज टू बी ऑलवेज कनेक्टेड विथ द डिवायन स्पिरीट. इट हॅज टू देवा कडेन, देवाच्या आत्म्या कडेन तुजो आत्मो सदांच कनेक्टेड आसूंक जाय. आनी तेन्नाच की तूं यू वील एबल टू स्पीक डिवायन लँग्वेज, डिवायन लँग्वेज जातली. कित्याक इफ यू आर कनेक्टेड, डिसकनेक्टेड जावचो ना, डिसकनेक्टेड जावचें ना. तुजो मोबायल इंटरनेटा कडल्यान डिसकनेक्ट जाल्यार लागता ना, लागचो ना, लागचो. तेच भाशेन तूं तो देवा कडल्यान जर कनेक्शन ना, कनेक्टेड ना जाल्यार योर लँग्वेज वील बी नॉट अ डिवायन लँग्वेज. योर एक्शन वील बी नॉट योर एक्शन वोंट बी अ डिवायन एक्शन. हिलींग जावचें ना, पेकोवणी दिवपाचें एक्शन जावचें ना, पाड घालपाचें. तूं आतलें तितलें पाड जातलें, तूं उलयता तितलें दुसऱ्यांचें पाड जातलें. कित्याक तूं कनेक्टेड ना देवा कडेन. वी नीड दॅट डिवायन स्पिरीट. आनी मारये कडेन तो आसलो, मारये कडेन तो आसलो. आनी ताका लागून जेन्ना जेजू मेल्या उपरांत शीस सगळे भिवून आसले तेन्ना तीन सगळ्या शिसांक एकठांय दवरूंक ती वावुरली आनी ते कडेन घडलें. कित्याक ते कडेन आसलें तें कनेक्शन पवित्रित्वे कडेन, पवित्रित्वे कडेन तें आसलें. म्हणटच मोगाचें आसतना हे पिडेंतली तर बरीं जातलीं जाल्यार, रोगांतली तर आमी बरीं जातलीं जाल्यार आनी ओत्मीक वाटेन आमी वाडटलीं जाल्यार आयज तुमकां हांव एक पिल्ल दितां,
आयज तुमकां हांव एक पिल्ल दिता, टॅबलेट दिता. ही टॅबलेट सकाळीं घेवपाची, ही टॅबलेट दनपारां घेवपाची आनी ही टॅबलेट रातचीय घेवपाची. ही टॅबलेट सकाळीं घेवपाची, उठ्ठांच दनपारची घेवपाची, जेयतोच आनी रातची न्हिदोंक वयच्या पयलीं वा जेवचे पयलीं. आनी कोल्ली ती 1 Corinthians chapter 13 verse 3 to 7. पुतून सांगा. 1 Corinthians chapter 13 verse 3 to 7. पुतून सांगा. मोतीन बसोंक जाय हो फॉर्मुला. फर्स्ट चाव पिल नाही कितें रे. 1 Corinthians chapter 13 verse 3 to 7. घराक वसाय, वाचाय आनी मोती घालाय, काळजां बसोय आनी टॅबलेट सदां घेवपाची. हे टॅबलेटी नांव LOVE. LOVE कोंकणी भाशेन MOG. तो गव्हर्मेंट सांगत तें न्ही, मोगा म्हणटा न्ही तें न्हू. MOG मोग. इंग्लीश भाशेन लव. And that is found, the tablet is found in 1 Corinthians chapter 13 verse 3 to 7. हे बेटार सगळ्या भावार्थान बरोवशान बरोवन आमची मागणी मारयेचे विनोडीन जेजू मुखार उबारतना मागुया आमकां सगळ्या पिडेंतली मेकळी कर म्हूण, बरी भलायकी आमकां कुडी आत्म्याची शाश्वत भलायकी आमकां फावो कर म्हूण मारयेचे विनोडीन आमच्यो गरजो जेजू मुखार आमी दवरुया. खुरीस आमच्या पाप सायबाक बिस्मांक आनी यादीकांक देवाच्या म्हळ्यान वावर करतना तांच्या दुयेंसा वेळार आदार आनी बोल मेलूंक बापा लागीं मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमकां दोळें आयकून घे. देशाचें चित्र. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी बरी हॉस्पिटलां बांदून वखदां आनी हेर गरजेचे वस्तू आपल्या नागरिकां खातीर दिवंक बापा लागीं मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमकां दोळें आयकून घे. देवाच्या कृपेची किन्ना. हॉस्पिटलांत, घरांनी आनी वेगवेगळ्या जागांचेर पिडेंत कश्टवता तांचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालूंक आनी तांच्या आदाराक जेजू पावता हो बरवासो तांणी दवरूंक पावून जायतीं आमची भावां भयणी कॅन्सर आनी हेर पिडेक सापडूं जायतीं कश्टवता. ताच्या पिडे दुखा वेळार जेजूचेर सदांच तांचो विश्वास आसूंक आनी तांचें दूख क्रिस्ती मनान सोसूंक तांकां बापा लागीं मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमकां दोळें आयकून घे. सांगून जे आम्हा समजता पासत मागुया. सदांच आमी जेजूचेरूच आमचें जिवीत बांदून हाडूं पिडे रोगांतली आमकां मेकळी दवरूंक बापा लागीं मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमकां दोळें आयकून घे. ते वेळार आमचे हात आमी जोडुया, आमचे दोळे धांपुया आनी तुज्या जिवितांत तुका कसले पिडेंतली सुटका जाय, पेकोवणी जाय, त्या वेळार आंकवार मारयेचे विनोणीन जेजूच्या हातान घाल. जेजून जायत्या जाणांक पिडे रोगांतली बरी केली आनी आयजूय करता. सगळ्या तुज्या भावार्थान आनी बरवशान तुजे जिवितांतली पिडा, त्रास, कश्ट तिच्या आवयचे विनोणीन ताच्या हातान घाल. ताका सांग
बसुरगीच्या बापा, आमी तुजीं भुरगीं, तुवें आमकां रोचल्यांत आनी आमी सुरक्षीतपणे आसलेलीं तुका जाय. जायते फावटी ल्हान व्हड चुकी आदारून आमी पिडेंत पडटा, कश्टवता. आमचे भितर जागृताय उत्पन्न कर आनी आमचें जिवीत ताऱ्यार घालून आमी आमकांच पयलीं पेकोवंक उपरांत दुसऱ्यांक पेकोवंक आनी हे भाशेन तुजो वावर सोडवणेचो वावर आमी मुखार व्हरूंक तूं आमकां शिकय. दिसान दीस आमी तुजेर पात येवंक तूं आमकां शिकय. तुज्या बळाचेर तुजे पदवेचेर पात येवन आमी आमचें समर्पण तुज्या हातान करूंक आमकां शिकय. बापा, ह्या वेळार हांगासर आसलेल्या भुरग्यांक एक कोंगुरचे पवीत सुबेक तुज्या हातान घालता. तांकां राख आनी सांबाळ. सगळे पिडेंतलीं शिडेंतलीं तांकां निवार, तांकां मेकळी कर आनी सगळ्या वायटा विघ्नांतलीं तांकां निवार. आमी मागता तेच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. तेल, आजमेंत, स्थॉल, मागण्याची पुस्तकां, गरिबांक दानां, उंडो आनी सोरो. तेल हे वरी आमकां आत्मीक गोठाय फावो जाता. आजमेंता वरी आमच्या पवित्र जिणेचो आमकां उगडास कोत्ता. स्थॉल खुणा मुनयारी यादनीकपणाची, मागण्याची पुस्तकां, ल्हान ल्हान मागणी घडून जेजूच्या मोगाचो अनुभव घेवंक आदार. गरिबांक दान आमकां उगडास. देवाचो मोग कोत्तात तसो पेल्याचोय मोग गरजेचो. उंडो आनी सोरो खुणा आमच्या वावराची. ह्या उंड्या आनी सोऱ्या वांगडा आमचे पिडा रोग बापाक उबारुया. प्रार्थया. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणात आमी वांटो घेतला. ताचे वरवीं आमचे सोडवणदारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलें. आंकवार मारीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्या जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्याचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. पेकोवणी घेवन पेकोवणी दिवंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. परतून उगडास कोत्ता. कितें तें टॅबलेटीचें नांव? 1 Corinthians. व्हेरी गूड. मोरो पर्यंत उगडास करूंक जाय.
ताळयो मारच्यो एकदम बरी भाशेन ताणी वाजवयला. सगल्यांनी भुरग्यांक ताळयो मारच्यो. आता तुमचे मुखार सेंट एलिझाबेथ येता आनी तांकां मेलनी आनी मिशेलान तयार केल्यात. तांकांय आमी ताळयो मारून एक येवकार दिवया. Among us, Saint Elizabeth Ann Bailey Satan, whom we are going to interview today. She has come all the way from heaven to meet us. Saint Elizabeth, we are so happy to have you. Can you tell us your birthday? Yes, I was born on 20th August 1774. What were the names of your parents? The names of my parents are Richard and Catherine. I heard that you were raised by a father and stepmother. How was your experience? I lost my mother when I was 3 years old. After that, my father felt that there was a need to someone to take care of us. After that, he felt that he needed to get married, and then I got a stepmother. She was great and she took good care of us. After that, she took good care of us and she participated in the Catholic Church and gave away. Were you born in a Catholic family? No, I was born in a Christian family. In my later stages of life, I was converted to a Catholic religion. So Saint Elizabeth, tell me more about your personal life. We would love to know more about you. I got married when I was 19 years old to William. He was a wealthy businessman. We moved into New York and I was blessed with 5 children. He later died with the cause of TB. What were some things that drew you to the Catholic way of life? I got my experiences from my own family members and friends. I had a strong belief in the real God and the communion church. How did you carry on? As I mentioned, I had 5 children and I needed to feed them and myself. Saint Elizabeth, it seemed like you struggled a lot in life, didn't you? Yes, I struggled with sicknesses, misunderstanding, and the death of my husband and 2 young daughters. Did you not feel let down by God in these situations? What did you do? Some people say that you went from an ordinary person to attaining heroic sanctity. How did you do this? We all have struggles in our life, don't we? Even Jesus did. But I remain strong in prayers. And accepted God's plan, and I will always do His will and not my own. She is the founder of the first Catholic school in USA. She is also the founder of the first American religious society, which was named as Sisters of Charity at that time. She passed away on 4th January 1821 and was canonized in the year 1975. Saint Elizabeth, we were really happy to have you here. May God bless us through your intercession. Thank you for interviewing me.
आमच्या भुरग्यांनी एलिझाबेथाचें जिवीत एकदम बरे भाशेन दाखयलें. तांकां आमी ताळयो मारुयात आनी सगल्यांनी मुखार भुरग्यांनी मुखार येवया आनी सांत एलिझाबेथा बरोबर आमी आतां एक फोटो काडटले. सगल्या भुरग्यांनी मातशे मुखार येवचे.